संतोषान उल्हासान गीता गायनान तुझे ससीन पावल्या अर्गा पाठो गायल्या बली भेटोंक जमल्या संतोषान उल्हासान गीता गायनान तुझे ससीन पावल्या अर्गा पाठो गायल्या बरी भेटोंक जमल्या पाका वडकाताव सोम्या परताव काकूळ तामचेर मारताव अर्गा पाठयताव आदार लायताव शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता संतोषान उल्हासान गीता गायनान तुझे सशीन पावल्या अर्गा पाठोंक गायल्या बली भेटोंक जमल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांकाळ तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो सुम्या जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचे न्हू आज भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे तुमकां ह्या बऱ्या दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां देवाची विस्नार आशिर्वादां हांव पाठयतां आमच्या जिवितांत अधीक मोगाचे दीस जावन आसात आमच्या भुरग्यापणाचे दीस भुरग्यापणाले दीस आमकां भुरग्यां बरींच जिवंक आशा वय मू पूण दीस वेता वेता आमी कितें जाता प्रायेन वाडटा पूण आमच्या काळजांत आमी भुरग्यां बरीं जायची कित्याक जेजू म्हणटा ल्हाना भुरग्यां म्हजे सरशी येवंक सोडा कित्याक सर्गींचे राजस ल्हाना भुरग्यांची देखून आमच्या काळजांत आमी ल्हाना भुरग्यां बरीं जायची आमकां भारत देशांत एक व्हरतो प्रधानमंत्री आसलो जवाहरलाल नेहरू ताका भुरग्यांचो व्हरतो मोग आसलो ताच्या हरद्यार एक गुलाब सयत दवरतलो तो कित्याक एक फावटी तो कारार पैन करता आसतना एक्सिडेंट जावन एकलो भुरगो सरलो त्या भुरग्याचें नांव जावन आसलें गुलाबी म्हणून गुलाब देखून ताणें त्या भुरग्याचे उडास गुलाब दवरूंक सुरू केलो भुरग्यांचो मोग ताका देखून ताचो उगडास करचे खातीर ताच्या जल्माच्या दिसा आमी चिल्ड्रन्स डे भुरग्यांचो दीस आमी आचरशिता आनी आज आमकां भुरग्यांची गरज आसा बरीं भुरगीं आमच्या कुटुंबांत जल्मोवन वाडची गरज आसा बऱ्या भुरग्यांक थंय आमकां बरो फुडार येवची गरज आसा आमच्या भोंवतणी अशांती ना समाधान राग हगे सोंसणीकाय ना जावची आमी पळयता सोबार जाणांनी ह्या अशांतेंत जीव होगडावचो कस सोंसचे निराश जावचे आमी पळोवन आसा तर आज भुरग्यांच्या दिसा भुरग्यां बरी आमी देवा लागीं विनंती करया मागया संवसारांत शांती समाधान देवान धाडच्या खातीर सगळो संवसार देवाच्या आशिर्वादान भरच्या खातीर आनी आमचीं कुटुंबां देवाच्या आशिर्वादान नंदन जावच्या खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया हे मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना सबार पोटी आमी देवा विरोध उपराटल्या देवाक अविधेय जाल्या ल्हाना भुरग्यां बरी देवाच्या रासाक आमकां आमी समर्पण दिवच्या बदलाक गर्वान अहंकारान आनी स्वार्थान आमी भरल्या देखून देवा कडचें बक्षणें आमी मागया हांव पातकी सर पदेदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा ठरोवन आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध ह्या पसत मगे वंशदान संकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो सौम्या काकूत कर
सौम्या काकुटकर क्रिस्ता काकुटकर क्रिस्ता काकुटकर सौम्या काकुटकर सौम्या काकुटकर महिमा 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 देवा भूसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा सोबजारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्पद्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या दोरय बाबा पासून आम्ही तुका वागणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची काकुटकर तू बापाच्या बुजल्यात बसला आमचे मागणे मालून घे त्या पवित्र सागरी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्वेस्पर आमच्या देवा तू सगळ्या देण्याचो रचणार आणि धनी तुझ्या असल्या धन्याची सेवा करची म्हळ्यार आमचे संपूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तींत आमकां सदांच संतोष मेळासो कर हे आमी मागता तुझ्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुज्या परजेचो राखणदार उठतलो राष्ट्रां उपजलीं त्या काळा थावन येवंक ना तसलो तळमळ्यांचो एक काळ येतलो पूण तो काळ येतस तुजे परजेक म्हणजे जांचीं नांवां पुस्तकांत बरयलेलीं आसात तांकां सुटका मेळटली पृथ्वेचे धुळींत न्हिदोन आसात तांचे मदलीं जायतीं जाणां उरतलीं थोडीं ससनाच्या जिविताक आनी थोडीं ससनाचे लजेक जाणवाय आसलेलीं मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतलीं आनी जायत्यांक नितिवंतपणाची वाट शिकयलेलीं तीं ससनाच्या ससनाक नेकेत्रां परी परजळतलीं देवाचें उतार हें देवाचे उडुपकार न्याय नीतीन प्रितुमेची जळती करूं सोमी येतलो न्याय नीतीन प्रितुमेची जळती करूं सोमी येतलो किनारी हाती घे गीतां गाया विणे वाजून मधुर संगीत करा
tuturi com fuco serves poraya जैत मागा न्याय नीतीन प्रीतुमेची जडती करू सोमी येतलो न्याय नीतीन प्रीतुमेची जडती करू सोमी येतलो. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हरी एक याजक दीस पडतें आपलें मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान 300 बलिदानां भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजव्याशी बसला. आनी आपल्या दुस्मानाक देव आपल्या पांयांची बोणय कशी करतलो तें पळोवंक राखता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें ससनाचे संपूर्ण कायक पावयल्यान. पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळें जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. Alleluia, serves porak jai jai jai. Alleluia, serves porak jai jai jai. Alleluia, serves porak jai jai jai. Serves porak jai jai jai. तुझ्यो सर आज्ञा हांव भक्तीनी आयता. तुझी सर नियम उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर उपादेत हांव ते पातयेता. सोम्याता सोमो करता. Alleluia, serves porak jai jai jai. Alleluia, serves porak jai jai jai. Alleluia, serves porak jai jai jai. Serves porak jai jai jai. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे समया जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. सामार्काचो वांजेल 13वा वस्वर 26 बळीर तावन 32 वळ पर्यंत जेसू हे परी शिकोवन दिवंक लागलो. त्या दिसांनी ते संकश्ट काबार जातस सुर्याक काळबाण पडटली. चंद्र प्रकाश दिवचो ना. मळबार थावन नेकेत्रां सकला पडटली आनी अंतराळाच्यो शक्त्यो लोकतल्यो. तवळ व्हड पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवन येतल्या मनशा पुताक समेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चारी कुशी थावन दिगंता पर्यंत आपल्या विंचलेल्यांक तो जमो करतलो. अंजुराच्या रुखा थावन हो एक पाठ शिका. ताच्यो कांदयो मोव जावन कोंबरे फुटोंक जाले म्हणटाना गीम लागीं पावलो म्हण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर संगती घडलेल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला. दार वाट्यारच आसा म्हण समजून घेया. सतच हांव तुमकां सांगतां, हें सर घडासर ही संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजीं उतरां केदींच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळ येतली तें बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणूच सर्गींच्या दुतांक वा पुताक लेगून कळीत ना. देवाचे उतार हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. सामार्काचो वांजेल 13वा वस्वर 26 वळ. Gospel of Saint Mark, chapter 13, verse 24. सामार्काचो वांजेल 13वा वस्वर 26 वळ. त्या दिसांनी संकश्ट आसतले. ह्या दिसांनी मोगाच्यान आमी पळयता कश्ट आनी संकश्ट. काल संजेर बंदूक
धरना आसले थोडे आतंकवादी रेस्टॉरंटा भितर रिगले सादो लोक थंयसर जेवंक गेल्लो या कितें गमात करूंक गेल्लो गोळे मारले तांचेर काल 100 लोक म्हळें आज सकाळीं 160 लोक म्हळें आज सांजे भितर ह्या फाल्यां 200 लोकां वयर मरण पावल्या म्हणून खंडीत जावन खबर येतली थोड्या दिसां आदीं उत्तर भारतांत थोडे जण मेले ह्याच दिसांनी मडिकेरीन एकल्याची खून जाली ताचे पयलीं आमच्या मूडबिद्रेन थोड्यांची खून जाली पुत्तुरांत खून जाली मंगळुरांत ती खुनी जाल्यो कश्ट आनी संकश्ट ह्या संवसारांत सबार आसात आनी थोड्यांनी चिंतचें ह्या संवसारांत मात कश्ट आनी संकश्ट मेल्या उपरांत खंय शांती समाधान घडना म्हणून देखून थोड्यांनी म्हणचें हांवें मरचें बरें फादर कश्ट संकश्ट आसात ह्या संवसारांत अशांती ना समाधान झगडें झुज द्वेश खुनी अत्याचार व्यभिचार कितें हांव पळयतां हे संवसार नाका मेल्या उपरांत इल्लें बरें घडना म्हणून देखून आयचें पयलें वचप दानियेलाचो बूक 12वा वसर दुसरी वळ आमकां स्पश्ट करता ह्या संवसारांत मात न्ही मेल्या उपरांत ही सूख ना डेनियल चॅप्टर 12 वर्स 2 पृथ्वीचे दोन्ही भितून आसा तांचे मदीं जायतीं जाणां उरतलीं थोडीं ससनाच्या जिविताक हे थोडीं ससनाच्या जिविताक सुखाक आनी थोडीं ससनाचे गरजेक आनी थोडीं खर्गाक थोडीं सर्गाक आनी थोडीं खर्गाक मेल्या उपरांत सकड कुशाल बरीत ना कश्ट आसात मेल्या उपरांत संकश्ट आसात कश्टांक संकश्टाक कितें कारण जीव आसतना ह्या मेल्या उपरांत कितें कारण हाका जबाब दिवंक ह्या संवसारांत सबार जाण आसात देखून थोडे धांवतात खंय पडली म्हणटात बरें पडली या त्या मस्जिदेक थंय कोण आसा मुकरी आसा इमाम आसा तो कश्ट कित्याक येता संकश्ट कित्याक येता म्हूण सांगता तांचो कोरान वाचून ह्या ताका असले जाणवाय प्रकार ह्या ताका मेळिल्ल्या उगडापणा प्रकार तो सांगता तातूंत धांवन कशें सुटका जोडयेत सोडवण जोडयेत म्हूण तो सांगता आनी थोडे जाण धांवतात कोणा लागीं ब्राह्मणा लागीं हिंदवांच्या धर्माचो बूक आसात पळयत बूक कितें वेदा ऋग्वेदा सामवेदा अथर्वणा वेदा यजुर्वेदा या गीता पुराणां सबार बूक आसात वाचून ते वाचून या वाचिनासतना ताची वैयक्तीक जाणवाय ह्या देवान उगडापे केले प्रमाणे तो सांगूंक प्रयत्न करता कश्टां कारण कितें संकश्टां कारण कितें आनी सुटका सोडवण कशी जोडची गी म्हणून आनी थोडे बोटा लागीं धांवतात आनी थोडे ज्योतिशी लागीं धांवतात तुजे हात पळोवन तुजे हणे बरा पळोवन कित्याक तुका कश्ट आयले म्हणून आनी कशें ते परिहार करयेत कशें तुवें सुटका सोडवण जोडयेत गी म्हणून आनी थोडे पात्रापा लागीं वतात आनी थोडे सिस्टरा लागीं आनी थोडे ब्रदरा लागीं आनी थोडे मागण्याच्या मनशा लागीं धांवतात पळयत पुस्तक ते करून ते वाचतात तांकां कितें समजता त्या प्रकार सांगूंक पळयतात कश्टां कारण कितें संकश्टांक कारण कितें हाचे तावन कशें परिहार जोडयेत कशें सुटका सोडवण जोडयेत पूण मोगाचें न्हू आमी देवाचीं भुरगीं आमी जाणाव देवान ह्या संवसारांत स्थापन केल्ली समर्थ जावन आसा काथोलीक पवित्र सभा आनी त्या काथोलीक पवित्र सभेंत पवित्र पुस्तक होली बायबल देवान आमकां दिल्लें तें उतर आनी ताचे थंय आमकां आसा नीज देवाचो संदेश कश्ट संकश्ट कित्याक आसात ह्या संवसारांत आनी तांचे तावन कशें परिहार जोडचो गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ह्या दिसांनी हांवें पोट्टांत रेतेर दिवच्या त्या मारियो जोसेफातान मारियो सुलेमानातान हांवें आयकलें सबार जण मस्जिदे वेतात पळडे वेतात थंय तर होली कोरान उक्तेकान वाचतात तो इमाम तो मुकरी तांचो पळयत पुस्तक उक्तें गेल्यार तो म्हणटा ह्या संवसारांत कश्ट संकश्ट येवंक आल्लाच्या प्रकार मनशाचें अविधेयपण कारण कितें कारण मनशाचें अविधेयपण कारण आनी तो थंयसर सबार दाखले दिता तो म्हणटा सूर्य सकाळीं उदेता सांजेर उदेता की सकाळीं उदेता सकाळीं उदेता केदाळ बुडटा सांजेर बुडटा जर तर तुमी चिंता एक दीस सूर्य हॉलिडे गाण घेता रजा गाण घेता एक दीस तो उदेना कितें जायत आमी सगळे युवान आकोण आमी मरोंक आसा बेगिनी जर तर सूर्य चिंता आज स्ट्रायक देखून आज इल्लें चौकास
उठता आनी सवकास चलो न्हू सांजेर बुडच्या बदलाक 12 वरां भितर बुडच्या बदलाक 26 वरां उपरांत बुडता म्हणजे दीस आनी रात उजवाडत म्हणजे त्या कितें जावंक आसा दगींत वतांत आमकां जियोंक जावचें ना मात न्ही न्हीद नासतना आमी पिसान तर जावंका बेगिनी ते म्हणजे चिंता सूर्यो इतलोच पयस आसा भंयतावन केदाळ इतलेंच पयस कित्याक इल्लें आनी इल्लें पयस वता ह्या भंयतावन ह्या लोकांच्या सगळें पळोवन चेतावन वायट आतावन पयस वता म्हणजे 2 इंचां पयस गेलो म्हणजे त्या कितें जावंका सगळ्या संवसाराचेर येवं पडोवंक आसा विशेश जर तर 1-2 इंचां लागीं आयलो जाल्यार ओत धग सोडोंक आसा म्हणजे सगळ्या प्रक्रियेन मोगाच्यान आमी विधेयपण पळयता सूर्यो विधेय देवाच्या मांडावळीक चंद्र विधेय हर एक नखेत्र देवाच्या मांडावळीक विधेय जावन जियेता दर्यो ताजें उदक तें आपुरबें सांबाळटा चड उदक ताणें वंकलें जाल्यार सगळ्या संवसारार सुनामी येता आसली उदक उणें जाल्लें जाल्यार आमच्या न्हंयो तळी सगळीं सुकून वता आसली आमी उदक नासतना आमी कश्टां आसली हांव एक वाघा बरीं जियेता एक सिंहा बरीं जियेता एक सुकण्या बरीं जियेता पूण म्हाका न्हू मनीस देवाक विधेय जाता प्रकृती मन जाती सुकणी सावजा हर एक जिवी देवाक विधेय जाता आसतना मनीस अविधेय जाता पोरण्या तेस्तामेंतांत आमकां आसा पवित्र बायबलांत जॉनाचो बूक जॉना कितें करता अविधेय जाता देवान सांगिल्लें आयकना आपणा इतल्याक धांवोंक पळयता कितें जालें थंयसर वारें वादळ सुनामी दर्याची ल्हारां वयर पंद जातात चिरांदरेचो पावस तें तारून बुडोवंक लागता आनी जॉना काण्ण दर्या उडयतात आमी जाणाव तक्षण देवाच्या उतरांक खाल जाता ती व्हडली सैत मासली तोंडूक ते करता आनी योनाक इतल्या आपुरबेन पटलून ताच्या पोटांत गिळटा इल्लें सोडवणें जावन मासलेचे दांत म्हणी ताका लागले जाल्यार दोन कुडक्या जाता आसलो बेगिनी मासलेचे विधेयपण पळया 3 दीस मासलेच्या पोटांत रावलो तो कितल्या आपुरबेन मासलेन हां पोट म्हणी दामलें जाल्यार हय योना चटणी हय पाचक्क जाता 3 दीस आनी बरें करून वारें ताणें भितर घेतलें आसतलें उस्वास बरो घेवन योना जाय तितलें वारें दिलें आसलें तें मासलें आनी 3 दिसां उपरांत देवान सांगलें तक्षण गेली आनी वंकली आमी जाल्यार ना बरें मास हें बारी बरें आसोंदी म्हणून पोटांत दवरलें जाल्यार योना जिरोवन दुसरे दिसा वेस्टी पेस्टी जावन भायर पडटा आसलो म्हळ्यार मनीस विधेय जाता मन जाता विधेय जायना तुमी आयकलां गी एका सुण्यान वचून चेड्या सुण्यान वचून आनी एका चेड्या सुण्या सांगता काज जावचें आयकलां गी ना मू पूण कोण जाता तुमी आयकलां गी खंयचे एक कोलगें म्हळ्यार चेडू सुणें वचोन गायनेकॉलॉजीस्ट आसता लागीं वचोन डाक्टर लागीं वचोन म्हज्या पोटांत मस्त पिलां आज मनशां नाका खंय घेवन उडयतात देखून कितें कर अबॉर्शन कर गर्भपात कर म्हूण सांगता गी आयकना न्ही आयकना न्ही गी तुमी पळयलां गी खंयच्याय माजरान म्हाका राती न्हीद पडना म्हाका मस्त कंत बेजार आसा सांजेर इल्लो घोटल्यार बरी न्हीद पडटा म्हणून इल्लें घोटचें पियोवचें साकचें माथ्यार वतन गाण्याचो सोरो तुमी आयकलां खंयचीच मन जात खंयचीच जिवी खंयचीच प्रकृतींतली वस्त मोगाच्यान देवाक अविधेय जायना मनीस अविधेय जाता देखून पवित्र कुरान म्हणटा मनीस अविधेय जाल्ल्या वेळार मन जातीच्या की फास्ट मन जातीच्या की कीळ मन जातीच्या की नीच तो जाता अविधेयपण सर कश्ट आनी संकश्टाक कारण हिंदवांच्या पवित्र पुस्तकांनी वेदांनी ह्या गितांनी पुराणांत मोगाचें न्हू कश्ट संकश्ट कित्याक गी म्हणून कारण दिलां अर्जुना एक पटीन कृष्णा लागीं विचारता खंय अर्जुना एक पटीन कृष्णा लागीं विचारता कितें विचारता हांवें जायतीं पातकां गेल्यान तूं देव म्हजीं पातकां बक्षी म्हज्या पातकांची शिक्षा म्हाका मेळनातल्या बरी करताय गी म्हणून कृष्णान कितें म्हळें अर्जुना पात करूंक तुका स्वतंत्र आसा सुटका आसा पूण पातकाचे परिणाम पातकाची शिक्षा पातकाचो प्रभाव कितें तें निर्धार करूंक तुका स्वतंत्र ना तुका सुटका ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणजे पातक केलें तुका
आसतली पातकाची शिक्षा, तुका आसतली पिडा. सड पियेल्यार लिव्हर तुजें पाड जातलेंच, आनी सड पियेलो ह्या जिवितांत तुजें लिव्हर पाड जायना जाल्यार आनी एका जिवितांत बेबद्या आवय बापायक तूं जल्मतलें, आवय बापायचें लिव्हर पयलेंच पाड जाल्लें आसतलें, तुजें लिव्हर जल्मातावनूच पाड जावन सगळी जिणी तूं कश्टातली. हाका म्हणटात कर्मा फलां, पूर्वजन्मपद फलां. हिंदुवांच्या पवित्र पुस्तकांत तशें बरयलां. म्हणजे पातक केल्ल्याची शिक्षा आमी भोगी जायस. पूण धर्मगजान पवित्र पुस्तकांत कितें आमकां वाचूंक मेळटा? पवित्र पुस्तकांत सुरवेरेस आमकां वाचूंक मेळटा, देवान आदाम आनी एवेक म्हळें. कितें म्हळें? उत्पत्ती बुकांत 1 वसुरांत 17व्या वळेर, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1:17 देवान म्हळें आदाम आनी एवेक, एदेनाच्या बागेंत आसल्या सर रुखांची फळां तुवें खावयेत, पूण एका रुखाचें फळ मात्र खावं नजो. केल्यार कितें जातलोय? कितें जातलोय? मरतलोय. ऐका तुमी, जेनेसीस चॅप्टर 1:17. पृथ्वीर उजवाड ठेव, दीस आणि रात हां सुरू. दुसरा वसूर पळय, दुसरा वसूर. तेन्ना सरस्वता देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास निघलो. मुंदरसून 17व्या वळीर वाच, 17वी वळ, वर्स 17. पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात तुवें खावंक नसो. बऱ्या वायटाच्या रुखाचें फळ मात्र तुवें खावं नजो. तुमकां सबार पटी मोगलां जावं पुरो. त्या एका बऱ्या वायटाच्या रुखाचें फळ केल्याक हे देवडली शिक्षा गी म्हणून न्ही गे. बऱ्या वायटाच्या रुखाचें फळ केल्याक. पण निजान आदाम आनी एव कितें जालीं? अविधेय जालीं. जर तर तुमकां तुमच्या वडिलांनी म्हळें, आज भुरग्यांचो दीस, भुरगीं म्हण चिंता, भुरग्यां म्हळें थंय एक शिंक्यार, थंय एक कापटांत तें एक फळ दवरलां, तें मात तुवें खावंक नजो, तें मात तुवें खावंक नजो. आनी डॅडी भायर गेलो, तुजी दिश्ट त्याच फळाचेर, तें कित्याक खावं नजो म्हळां डॅडीन? खावं नजो म्हळां, पळोवं नजो म्हळां. हें वचून इल्लें पळयता, अशें पळयतना कशें दिसता? बरें दिसता. इल्लें लागीं वचून पळय, तिरकी ना. हां, लागीं वचून पळोवं नजो म्हण सांगो ना, खावंक नजो म्हण मा सांगलां. देखून पळया, दर्या हातांत म्हणून, दर्या हय आपडया, हो बरें हातांत धरूंक, खावं नजो म्हळां, धरूं नजो म्हळां. हें आनी उपरांत हुंगोन पळोवया, हुंग्या हय, परंबळी बरो आसा, हुंगल्यार कांय पातक जायना, जाता गे? जायना. रूस पळयत गे म्हण दिसता न्ही गे. रूस पळोवं नजो म्हणून सांगो ना डॅडीन, खावं नजो म्हण मात सांगलां. आनी तितल्यार रूस पळयली. ल्हान ल्हान थेंब्यांनी दर्यो जाता खंय. कितें? ल्हान ल्हान थेंब्यांनी दर्यो जाता. ल्हान ल्हान पातकां व्हड पातकां कारण जाता अविधेयपण आमच्या जिवितांत. देखून सांग पावल आमकां म्हणटा एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या वसरांत 20 आनी 7 वळीर, एफेसियन्स चॅप्टर 4:27, देंवसराक तुमच्या जिवितांत इडें दिनाकात. कित्याक अविधेयपण वर्तें पातक, ल्हान ल्हान पातकां व्हड संगतीक कारण जातात. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 4था वसर 20 आनी 7 वळू. सैताना तुमी इड्यान दिनाकात. पळया म्हण बघता, इल्लें पळया, नाका जाल्लें इल्लें पळया, इल्लें चड पळया. मागीर ती तुका एक वायटाची संवय जावन बदलता. तुमी सांगूंक पुरो. देवान म्हळें त्या एका रुखाचें फळ तुवें खावं नजो आनी केल्ल्या दिसा तूं मरतलोय. आनी तुमी विचारूंक आसात, आदाम आनी एवेन केलें, मेलिंगी ती? मेलिंगी? सांगा म्हाका, मेलिंगी? त्याच दिसा मरतलोय म्हळें, त्याच दिसा मेलिंगी? तुमी कितें म्हणटात? बायबलान सांगलें फटगी, बायबलान सांगलें फटिकी. अविधेयपण मोगाचें आत्म्याच्या मरणाक कारण जाता. अविधेयपण आमच्या आत्म्याच्या मरणाक कारण जाता. जर तर मोगाचें तुमच्या लागीं एक मोबायल फोन आसा, तुमी बॉम्बे वेता ट्रेनीर, गोंया बॉर्डर उतरता आसतना तुमकां मॅसेज येता. कितें मॅसेज येता? वेलकम टू गोवा महाराष्ट्रा रिजन. रोमिंग जायचें जाल्यार अशें अशें कर म्हण तुमकां एक मॅसेज येता. तुमकां कांय येगूत ना. तुमी कितें करतात? संदी ती मॅसेज म्हण सोडटात. कितें जाता? इनकमींग चार्ज आनी आवट गोईंग चार्ज जाता, पयशे पुरागाली जाता. तुमचे मोबायलान पयशे नात. मागीर कोणाकय तुमी फोन करतात, कितें म्हणटा?
देर इज नो बॅलन्स लेफ्ट इन युअर मोबायल. तुज्या मोबायलान कोणाकी फोन करूं जायना. त्याच रितीन मोगाचे न्हू, देव म्हज्या तुज्या काळजांत एक आत्मो घालता. आमचे थंय देव एक आत्मो घालता. तो आत्मो म्हाका तुका जागयता. तें करिनाका, हें करिनाका. तें देवाच्या कायद्या विरोध, हें देवाच्या उपादेशा विरोध. हें उजवाडाच्या जिविता विरोध. तें जावन आसा काळोखाचें जिवीत, तें अंधकाराचें जिवीत. जर तर तूं परवा करिनाय, तूं जर तर परवा करिनाय, कितें जाता? सवकास तुजें तें सेम बॅलन्स नातलें सेम जाता. देवा लागीं संबंद तूं होगडायताय. आनी तूं जर तर मुनदर्शिताय, जडतेच्या दिसा कितें जातलें म्हणून दानियेलाच्या बुकांत आमकां स्पश्ट जाता. देखून ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमी आमकांच देवाक समर्पण दिजय. दानियेलाच्या बुकांत 12व्या वसरांत पयले वळीर कितें आमी आयकलें परतून एक फावटी आमी आयकुया. बुक ऑफ डॅनियल चॅप्टर 12 वर्स 1. त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुझे परचेसो राखणदार उरतलो. हां, सामिंगेल उरतलो. महाश्रेष्ठ देवदूत उरतलो. 2013 इसवेंत जुलयाच्या 10 तारखेर पाप साहेबान फ्रांसिसान सगळ्या वातिकान सांत मिंगेली समर्पण दिलें आनी अशें मागणें केलें, हांव सगळ्या वातिकानाक सामिंगेल तुज्या हातान समर्पण दितां. देखून तुवें सगळें वातिकान राखा जाय आनी देवसानाक धांवडय जाय आनी वातिकानाक सांबाळीचय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितले अपुरब्याचें मागणें तुवें हांवें म्हणा जाय. सांत मिंगेल, सेंट मायकल म्हळ्यार वन हू इज लायक गॉड, देवा बरें आसलो म्हणून. न्ही जावन हांव आनी तुंय कितें जावन आसा? देवा बरींच. कित्याक? उत्पत्ती बुकांत पयल्या वसरांत 20 आनी 8 वळीर आमी वाचता. देवान आमकां रचता आसतना कशें रचलां? मिंगेली बरी रचलां. सेंट मायकला बरी रचलां. सेंट मायकल म्हळ्यार मिखाएल म्हणजे वन हू इज लायक गॉड. आनी हांव आनी तुंय कितें जावन आसा? आयका, जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 28. देवानुने आमच्या स्वरूपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करूया. आमच्याच सारक्याचो, आमच्याच सुरपायाचो म्हणजे देवाच्या सुरपायाचे आमी, देवाच्या सारक्याचे आमी. तेच नामोगाच्यान देवाक विधेय जाता, खालते जाता आमी देवाच्या सारक्याची. तुमी सामिंगेलीचें पिंतूर पळयलां गी? इमाज पळयल्या गी? 12 जाणांच्या घराच्या बागलारच घालतात बियान न्ही गे. हय, देंवचाराची भिरांत, वायट दिश्टीची भिरांत, दुश्टगायेची भिरांत आनी कोणी माट मंत्र करतात कोणा म्हण भिरांतीन एक बागलारच सामिंगेलीचें पिंतूर घालतात. आनी थोड्या इगर्जीन ती सामिंगेलीची इमाज आसता. कशी आसता? गोड्याचेर आसता सामिंगेल. हातान कितें आसता? भालो आसता. त्या गोड्याच्या पांयांत कोण आसता? हां, कसो आसता? सैतान, लुसिफेर कळो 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 आसता. हय, ताका शिंगां आसतात आनी व्हड व्हडले दांत आसतात. दांतान कितें आसता? रगत आसता आनी ल्हानशी शिमटी आसता. आनी थोडीं जाणां वचून सामिंगेलीक किस दिवंक पळयतात. आहा, अशें किस दितना मेळना. कोण मेळना? मिंगेल मेळना. कित्याक? तो वयर आसा, गोड्या वयर आसा. मेळचें कोणें? मेळचें कोणें? लुसिफेरान. ताका आपणच्यान किस दिवचो. बारीक कशी. कोणा कशी? लुसिफेरा बारीक कशी. काण्णोजी तो एक दोळो दांपून हांसता. सक्कडी मुजोच किस काण घेतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. सामिंगेल श्रेष्ठ महादूत. लुसिफेरी श्रेष्ठ महादूत जावन आसलो. तो कित्याक? तो काळो काळो जालो, शिंगां आसलो जालो, दांतांत रगत आसले तसलो जालो, हेरांचें रगत पिवचें तसलो, हेरांक कुनी करचें तसलो, हेरांक देसवाड करचें तसलो. कित्याक जालो? मन जाती बरी जालो. कित्याक? मन जातीचे की नीच जालो. कित्याक जालो? इजाया प्रवादीच्या बुकांत आमी वाचता 14व्या वसरांत 12व्या आनी 13व्या वडीर ह्या लुसिफेरा विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा. आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 12 and 13. सकाळींच्या नेकेत्रा, मॉर्निंग स्टार. लुसिफेर मोगाचे न्हू, सकाळींच्या नेकेत्रा बरी तो बरो जळटलो. फांत्याच्या पुता इतलो तुका उजवाड असो आंज जावन बसलो. लुसिफेर म्हणजे मोगाच्यान उजवाड असो आंजी, प्रकाश असो आंजी, पवित्र आंजी, भाग्यवंत आंजी जावन आसलोय. तूं कसो खोटो जालोय, तूं कसो देवसार जालोय, कसो तूं सैतान जालोय, कसो तूं पाताळान शेवटालोय. हां, तुज्या काळजान तुवें म्हळें हांव आकाशा वयर सरतलो. देवाच्या नखेत्रा प्रास हांव वयर सरतलो. देखून मोगाच्यान अविधेयपण महापातक.
श्रेष्ठ महापातका अति वर्तें पातक अविधेयपण. अविधेय जाल्ल्या वेळार मोगाचे न्हू गर्व आनी हांकार आमचे थंय येता. देवा सारके जावन खालते बळे जावन आज भुरग्यांचो दीस भुरग्यां बरी आमी जाल्ल्या वेळार आमी सामी गेली बरी मिखाएल देवाच्या सारक्याची आमी जाता. कितलें गर्वान आनी हांकारान आमी भरता, अविधेय आमी जाता, तितलें देवाचें जिवीत आमी होगडायता. आमचें थंय मरण आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता. जर तर आमच्या जिवितांत पातका वरवीं मरण प्रवेश जाता तर ह्या पातकातावन ह्या मरणातावन ह्या कश्टा संकश्टातावन कशी आमी सुटका जोडयेत. आयचें दुसरें वाचप हेब्रायकारांक बरयल्लें पत्र 10 स्वर 11व्या वळेरतावन 14वी वळ पर्यंत देवाचें उतर आमकां विवर्शिता. हिब्रूज चॅप्टर 10 वर्स 11 to 14. हर एक एजर तीस परते आपले मणियार माणसं लेता आणि परत्यान तीस बलिदानां भेटयता. तरी ह्या बलिदानां पाप काडची सकतच ना. मोगाचे न्हू ह्या सगळ्या संवसारार खंयच्याच धर्मांत आसच्या खंयच्याच याजकांनी खंयच्याच पाद्रेंनी खंयच्याच ब्राह्मणांनी खंयच्याच तांच्या मुखरेंनी ह्या मुखेल्यांनी भेटयल्ल्या त्या बलयेक पातक काडची सकत ना. पातक काडची सकत मोगाचे न्हू केवळ सोम्या जेजू क्रिस्तच्या त्या बलिदानाक मात्र आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कित्याक सोमी जेजू मोगाचे न्हू देवाचो सुपूत जावन आसलो तरी आमचे खातीर तो मनीस जालो. खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आनी खुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान ताणें केलें. आपलें रगत संपूर्ण तरान ताणें त्या खुर्सार व्हरयलें. देखून तें बलिदान हर एक आमिसाच्या बलिदाना वेळार आमी भेटयता तर तें परतून परतून आमी ह्या याजकांनी भेटोवचें न्ही. बगार त्या कल्वार पर्वताचेर जेजून भेटयल्या त्याच बलिदानांत हांवें तुवें वेळा काळाच्या वयर आमी थंयसर आमी तांतू वांटेली जावचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून ह्या संवसारांतलें अधीक वर्तें मागणें म्हळ्यार मिसाचें बलिदान. त्या मिसाच्या बलिदानांत आमी व्हडा भक्तीपणांत वांटो घेवचो. कल्वार पर्वताचेर सोम्या जेजू क्रिस्तान केल्लें तें बलिदान आमी उगडास करचें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. तो उगडास आमचे थंय जिवो करचो. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय आमी एकवटलेल्या वेळार पवित्र पुस्तक असं म्हणटा जो कोण क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान जियेता ताका गुन्यांवकार म्हणलें तिरपस ना. रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8 स्वर 1 वळ रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1. सोम्या जेजू क्रिस्तच्या एकवटान जिवंक मोगाच्यान आमकां आसची एक वर्ती वाट सोंपी वाट महान वाट जावन आसा मिसाचें बलिदान. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 रोमाकारां बरयल्लें पत्र 8 स्वर 1 वळ. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतल्या आतां गुन्यांवकार म्हणजे पैसर लाबाना. मोगाच्यान अंत दिसां विशयांत आमी उलयता आसतना थोड्यांक भिरांत जाता. हर एका वर्सा ह्या दिसांनी संवसाराच्या अंत विशयांत आमकां पवित्र पुस्तक तशेंच पवित्र सभा आमकां शिकोवन दिता. कित्याक म्हळ्यार आनी 2 हप्त्या उपरांत जेजुरायाचें फेस्त आसता. आज साद्या काळाचो 33वो आयतार उडास दवरा. 33वो आयतार. परवां आयतार साद्या काळाचो 34वो आयतार 34th संडे. दॅट इज द लास्ट संडे. उपरांत जेजुरायाचें फेस्त आनी ताज्या उपरांत कितें येता नातालां फेस्त येता. पूण उडास दवरा नातालां फेस्त येवन थोडे म्हयने जायचे जाल्यार फेब्रुवारींतच करेज येता आनी परतून करेज म्हळ्यार अंत काळा विशयांत पवित्र सभा आमचे लागीं उलयता. वय वय कित्याक कित्याक म्हळ्यार आयचीं वाचपां आमकां स्पश्ट करतात. तो दीस केदाळा येता म्हणून ती घडी केदाळा येता म्हणून कोणूच नेना. देवदूत या देव पुताक सयत कळीत ना. देवा बापाक मात्र कळीत जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी थोड्यांनी म्हाका सांगचें आसा फादर 2000 वर्सांत हांव या 10,000 वर्सांत हांव संवसाराचें अंत येता म्हणलें. येदोळ येवंक ना न्ही गी आनी आतां ती येता गी. तर हांवें तांकां म्हणचें ताच्या दोळ्यांक कसो पळोवन कोणें म्हळें तुका येवंक ना. न्ही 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 म्हाका दिसना. तुका दिसोंक तुवें संवसार पळयल्लो केदाळा. तुवें संवसार केदाळा पळयल्लो 20 वर्सां पयलें 30 वर्सां पयलें. हांगा थोडीं जाणां आसात ती एक 60 70 80 वर्सां पयलें तितलेंच वय मू ताच्याक पयलें. हो ताच्याक पयलें हांवें पळोवना. संवसार आसलो गी आसलो खंयचो संवसार. भुंय सूर्य चंद्र ती देवाक विधेय जातात. ती देवाक विधेय जातात. विधेय अविधेय जावचें या विधेय स्वतंत्र रितीन जावचें कोणें मनशान मात्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी देवान उलोवचें देवाचो पवित्र पुस्तक मनशां खातीर मनशाती खातीर न्ही. सुर्या खातीर चंद्रमा खातीर न्ही. देवान सांगल्या दिसा सूर्य नापयन जातलो
पूण तूं तुजो जीव देवाक विधेय जावन तूं वांसयतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. खंयच्या दिसा तूं देवाक विधेय जाताय तूं तुजो आत्मो होगडायतलो, तुजो आत्मो मरो कारण जातलो. पूण समयान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तुवें येवन तुजो आत्मो तुवें राखून व्हरी जाय. समयान जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान येवन तुवें परतून तो जीव जोडी जाय. हांव आयलां तुका जिवीत मेळोन म्हूण, बरोवन वमतोच्या मापान तें मेळो म्हूण. समयान जेजू क्रिस्त तें बरोवन वमतोच्या मापान तें जिवीत हांवें तुवें जोडगे जाय. ज्या दिसा तूं मरतलोय तुजो संवसार नपय जातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळयत पुस्तकान परतून परतून वाचूंक येता, वाचूंक आमकां मेळटा मोगाचें न्हू. हो सगळो संवसार तो दोळ्यांक दिसता, देवान ना दिसच्या वस्तू तावन तो रचला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तुमकां वेळ मेळटना हेब्रो घरान बरयलें पत्र पयलो अवसर वाचा. ना दिसच्या वस्तू तावन जे कितें आमकां दिसता, सूर्य चंद्र नखेत्रां ही भुंय घडये भितर मांद्रीक ओवळलेल्या बरी देव नपयस करतलो. हेब्रो घरान बरयलें पत्र पयलो अवसर 12 बोल. पूण तूं तुज्या देवा थंय सासणाक जियेतलो. हालेलुया. हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू, ज्या दिसा हांव आनी तूं दोळे धांपता हो संवसार आमकां नपयस जातलो, परतून आमकां पळोवंक मेळचो ना. हो संवसार आमी पळोवचो दोळ्यांनी, आयकोचें कानांनी, हुंगचें नाकान, रूच पळोवची जिबेन, चिंतचें आमच्या मतीन, भोगचें आमच्या काळजांत. हे सगळें नपय जातलें, धूळ आनी माती जातली आमची कूड. केवळ आत्म उरतलो, केवळ आत्म उरतलो. तो आत्मो देवान परतून जागय जाय. खंयच्या दिसा जागयता तो? त्या निमाण्या दिसा देव जागयतलो. हालेलुया. हालेलुया. देखून देवाच्या भुरग्यांनी मोगाचें अंतीम दिसा विशयान भियोवचेंच न्ही, कावजेंच्यो न्ही. स्वराक सान्नें जायनाय, स्वराक सान्नें जायनाय. पूण देवाच्या भुरग्यांक मोगाचें न्हू, अंतीम दीस, निमाणो दीस जर तेसो दीस म्हणटा व्हड संतोश पावत जाय. देवाच्या भुरग्यांक सासणीक मुकुट आसतलो, सासणीक कुरो आसतलो, सासणीक महिमा आसतली. हालेलुया. हालेलुया. हो अंत काळ केदाळो येतलो आमकां हर एकल्यांक. मातेवाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा 20 आनी 4 अवसरान 14 बडी. मॅथ्यू चॅप्टर 24:14 समी जेजू म्हणटा, आणि सुमेस्त वर्सां आनी समेस्त मनशांक, समेस्त परजेक सतकळी जावचे खातीर सतकळीत जावच्या खातीर राज्याची ती सुवार्ता ह्या राज्याची सुवार्ता, देवाच्या राज्याची सुवार्ता सगळ्या संवसाराक परगट जातली. सगळ्या संवसारा परगट जातली. आणि उपरांत येतलो अंत. उपरांत येतलो अंत. कोणाचो अंत? कोणाचो अंत? आमी केदाळ हेरांक पळोवचें, पयलें संवसारा पळोवचें. सूर्य खंय काळबाण पडटा की म्हणून सकाळीं उठून पळोवचें. मोगाचें तुमच्या काळार कंटीत जावन सुर्या काळबाण पडची ना. पूण कोणा काळबाण पडटली? तुमचे दोळे मात मंद जावन येतले. थोड्यांक आमकां प्राय जाल्ल्यांक पळयता आमच्या प्रायवंताच्या घरांत अशें पळयतात. काही दिसना तांकां पुरो लायट ऑन करून दवरचें पडटा रुमान. त्या दाळे इल्लो तांकां इल्लो उजवाड पडल्या बरी जाता, तितलेंच. सुर्या काळबाण पडटली म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांक काळबाण पडटली. आवाज काही आयकोंक ना, कान केपें जातले, कांय हुंगल्यार कळचें ना. दोकरा मास की कुंगडा मास, मासलेची गडी की सुंगटांची गडी, काय हे कळचें ना. काल गेल्यार तोंडाक रूच ना, काय रूच ना. काल जेवण गी म्हज्या काळार बरें रांदतले आतां म्हणटात प्राय जाल्ली. आतां रांदलें रूच ना म्हणून न्ही, तांच्या जिबे रूच ना. देवाच्या राज्याची बरी खबर मोगाच्यान परगट जायची. खंय? आमच्या मतीक, आमच्या मतींत देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट जायची. आमच्या काळजाक, आमच्या हातांक, आमच्या पांयांक, आमच्या उलोवण्याक, आमच्या वर्तनाक, आमच्या जिविताच्या संबंधांक आमचें जिवीत बदला जाय. ल्हाना भुरग्यां बरी आमी जाय जाय. देवाचेर पातयेन दवरचें, देवाचेर विश्वास दवरचें. आज मरोंक या फाल्यां मरोंक, ह्या संवसारांत कितले दीस हांव जियेतां तितले दीस ह्या संवसारांत बरें करूंक हांव प्रयत्न करतां. माया मोगान जिवंक हांव प्रयत्न करतां. हेरांक भोगसूंक हांव प्रयत्न करतां. कितें देवाच्या राजा खातीर करूंक जाता हांव करतां. म्हज्या कुटुंबा खातीर, म्हज्या वाड्या खातीर, म्हज्या फिरगजे खातीर, समाजा खातीर कितें बरें करूंक जाता हांव तें करतां. आनी ह्या संवसारांत जिवीत सासणीक जिविता खातीर हांव गळशितां. म्हणजे देवाच्या त्या कुशेक, देवाच्या त्या मांडावळीक संपूर्ण तरान हांव काल जातां, विधेय जातां. तेन्ना मोगाचें न्हू, तो निमाणो दीस आमकां एक वर्त्या आनंदसो दीस जावंक पावतलो. दानियेलाच्या बुकांत आमी वाचता 12व्या वर्सांत 3-4 वळीर आमी आकाशा वयल्या नखेत्रां बरी मोगाचें परजळटलें हांव सासणाच्या सासणाक. वील बी लायक द स्टार्स इन हेवन वील बी शायनिंग फॉर एवर. दानियेलाचो बूक 12वा वर्सर 3-4 वळ. जाणवाय आसतली, मळबाच्या प्रकाशा बरी प्रकाशतली. जाणवाय म्हणजे मोगाचें विधेयपणान जी येतली जाणवाय. आमकां देवाच्या उतरांक खालती करचे तसली जाणवाय, विधेय जावचे तसली जाणवाय. आणि जायत्या नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली ती ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा बरी परसळ. नेकेत्रां बरी परजळटली. मोगाचें आमी दोळे धांपया.
ह्या एका वर्त्या दिसाक आमी राखून रावया. भोव मोकळा सर्गींचे बाबा, सासणाच्या जिवितांत कितें जातलें म्हण तूं आमकां परतून परतून उगडामें करताय. तुजें उतरच सत तें सत स्विकार करूं आनी तें सतांच्या उजवाडांत जिये सारकें आमकां तुजें दैवीक खालतेपण, विधेयपण आनी सादेपण आमकां फोव कर. ल्हाना भुरग्यां बरी आमी तुजेरच पातयेणी दवरून विस्वास दवरून ह्या संवसारांत जियोंक आमकां तूं व्हडा मोगान बेसांव घाल. हांगासर आसल्या समेस्त तुज्या भुरग्यांक तुजी कृपा आनी तुजी दया अनुभोग जाय शंकर. पिडेस्तांक तूं गूण कर, कश्टतरांचे कश्ट हळू कर, निराश जाल्ल्यांक बेजारायन आनी देदेस्पर जाल्ल्यांक जिवितांत नवो बरवसो, नवो संतोश, नवो आनंद तूं तांकां फावो कर. तांच्या सर गरजांनी तूं तांकां पाव आनी तांचें जिवीत तूं नंदन कर. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आबा बापा सर्गीच्या घेवून घेवा रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. आबा बापा सर्गीच्या घेवून घेवा रक्तामासान क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पयसपेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेऊ. हे अशी बरी मानत उंड्या आसात त्या उंड्या सवय आमचेंच जिवीत समिया जेजूक आमी समर्पण दिवया. सर्तेच्या दिसाक आमी भियेनासतना व्हडा उमेदीन तयार रावंक तोच आमकां करपा दितलो. सर आमच्यो गरजो आनी त्या समा ह्या कालसींत आमी घालया. विशेश जावन कोणाक मागण्याची विशेश गरज आसा की कोणें आमकां मागोवंक सांगलां की तांकां आमी ह्या कालसींत देवाक समर्पण दिवया. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावो. हे आमी मागता आमच्या समिया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्पराते उभारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळे आनी सरते जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवानपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवी सासणाचे. आपल्या महिमेवोन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलें ताणें आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां बराबर आनी तुज्या सर्गींच्या सरभक्तां सांगती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, उसगी
सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका ताणें दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सरस्परा के प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, आलोशियस पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरोसो मेल्यान त्या आमच्या सर भाव भयणींची प्रत्येक जावन आमच्याच कुटुंबाच्या सर संध्यांची आनी कालच्या दिसा आनी ह्या दिसांनी देवादीन जाल्ल्या सर आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांवकार मरये देवाच्या माया सांगाती, भगवान जुजे ती सपती, भगवान धर्मदूत आनी सर कळेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाचें राज आमच्या मदें येजय. आमी माया मोगान जियेजय, एकामेका बक्षिजय, सस्निकाय आसजय. अशांती ना समाधान आसूं नजो, कोणाचीच निरापराध्यांचे खुनी जावं नजो. ह्या बसत व्हडा भक्तीपणान सर्गींच्या बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां दाळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें, अशांतींतलें, ना समाधानांतलें, निरापराधाची खुनी जावच्यांतलें, अत्याचार ह्या हेरांचेर जुलूम जावच्यांतलें आमकां तूं सदांच निवार. दया करून ह्या संवसारांत आमकां शांती, समाधान, माया मोग, एकवट, सोंसणीकाय फावो कर.
सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवो शानांत एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर न्ही पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर तुजे दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक आमच्या वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबा जिवितांत आनी समाजांत शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमीन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सगळें आसो. तुमचे सवे आसूं. माया मोग असो करतो शांती समाधान हास्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. संसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाची शिडये संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. सगळ्या संवसाराचें पाप करता ती देवाची शेडी आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचें तें सर्गींचें घाण जावन तो येतलो. ह्या वर्त्या जेवणाक आपण मेळयलें आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. मोगान भरून सोम्या काळजात येताय तुकास म्हाका दिवून जिणी नंदन करताय. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजात येमून मागता. म्हाकाच तुका दिवून तुजे तये जाता. देवा सरशीं रावप म्हजें सुख सर्वेस्पराच्या गोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतलां. हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हणून ताणें फरमायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय. ल्हाना भुरग्यां बरी तुजें राज आमी स्विकार करूंक तुज्या राजांत आमी जियोंक तें राज प्रगट करूंक तूं आमकां फावो कर. हें कालतेपणी आमी तुज्या लागीं मागता क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाची बुडुकाय. जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. जिणयेच्या सदिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका भोगना. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगण म्हाका